सगळ्यांक तुमकां येवकार। म्हाजें नांव मायकल केरोल, हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो मेंबर शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएंसी। आयज आमी आसगांव 4 रस्त्याचेर आसा। विशय तुमकां खबर आसा रस्त्याचे कशी पाड पडल्या आनी ह्या BJP सरकारान ह्या रस्त्याची कशी पाड घातल्या, आख्खे गोंयभर वयता थंयसर। हो आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण इतलें, हांव हांगासून पासार जातालो, हॉटेलार वयतालो कितें कापां जावं कितें मिरची हाडपाक। सो हांव फाटल्यान आसलो आनी म्हाज्या फुडल्यान एकली आमची बायल वयताली, ती हांगासर ते वणक्यान अशी वयर सकयल जाली, अशी जाली आनी तिजो पांय दौडलो आनी हांवूय मातसो स्लो रावलो आनी तिजो पांय दौडलो आनी तिजो लज खंय जाली आनी ती मातशी फुडें गेली आनी म्हाकाय हांसपाक येयलें आनी हांवें चिंतलें कितें व्हिडिओ काडटलो म्हणून आतां, पूण कितें तिच्या फुडल्यान आनी तिच्या समोरान तिका व्हिडिओन घेवन हें खंय तरी बरें नासलें। सो तेका आमी एक 500 वक्तान काडली आनी ती जावन आसा BJPची कार्यकर्ती आनी तिजो आयज पांय दौडलो आसा ह्या वणक्यान पडोन। आनी मेन हें कितें हेतू आनी व्हडलो रिजन की तांकां उलोवपाक मेळना। आतां ते कार्यकर्ती आसा ते आपल्या पार्टीचे जावं BJPचे पार्टीचे उलोवंक शकना, कित्याक ते खंय तरी चेपलेले आसा आनी तांकां खंय तरी प्रेस करून दवरलेले आसा। कितें म्हणून उलयतली, पांय मोडल्यार जाता पूण उलोवपाची तांक ना। पांय दौडल्यार जाता जावं पडल्यार जाता, कोणो मोडल्यार जाता, पूण हेंच्यांनी एक धोरण धरलां, आमी आमचे BJP सरकाराचें कांय उलोवपाचें ना। सो हांव मागतां आमचे जी आसगांव पंचायत आसा जावं हांगासरलो वॉर्ड मेंबर आसा, म्हाका दिसता वॉर्ड मेंबर हांगासून केन्ना वचच ना कहो दिसता, कित्याक जर ताका हें दिसलेलें जाल्यार कितें तरी ते खटपट करून कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सांगून हेचेर हें करतले आसल्यो। कित्याक फाटल्या दिसांनी कांय 15 दीस पयलीं हेका हें घातलेलें तेंच्यांनी, कितें तरी म्हणटा हेका कडी बेश्टे कडी, ताका नामराज कितें तरी म्हणटा ते घातलेले। ते 2 दीस 3 दीस पावस पडून ते सगळे गेलेले आसा। म्हणजे ह्या BJP सरकाराचे डेव्हलपमेंट तुमी पळोवंक शकता, कसले डेव्हलपमेंट ते मुर्रास घातलेले, मुर्रास। सो आतां हो मुर्रासूय उरोंक ना आनी हो सगळो मेकअप गेलेलो आसा। हांव मागता जो आमचो न्यूली जो मिनिस्टर जाता PWD मिनिस्टर, देवाचो मनीस तो, हे देवाचे मनशा, तुज्या कडेन मागता जी ही रस्त्याची नशाडी जाल्या, सगळी वयता थंय आख्खे गोंयभर सगळी नशाडी जाल्या आनी सगळी पाड पडल्या, ती तूं पळोवन घे आनी ह्या रस्त्याचेर जाता तितले बेगीन तोडको काडून सोल्युशन काडून हेजेर ताबडतोब सोल्युशन हेजेर काड आनी हेजेर कितें घालूंक जाय तो पॅच मारूंक जाय, कितें घालूंक जाय तुमचो झॅड पॅचार घालूंक जाय ते धाडा म्हणून तुज्या कडेन मागता। देव बरें करूं।